आमकां 3 वरां 24 मिनटांचेर कॉल आयले. पयलें धुंवर येता म्हणून हांगासर हांगोल्ले दार ओपन आसले लॉन्ड्रीचे, बाकीची सारकी बंद आसली. So fire station, Panaji fire स्टेशनचो स्टाफ पयले टर्न आवट जाले. हांगर पावल्या उपरांत तेणें पयलें दारां मोडची पडटा म्हणून, सो डोर ब्रेकेन घेवन ताणी दारां ओपन केली कित्याक आख्खो धुंवर आसलो. फायर स्टेशन पयलें येयलें आनी उजो आनी धुंवर इतलो चड जाल्लो कांय दिसनासलें. सो चड उजो आसलेल्या कारणान तेणी आनी एक गाडी आपयली पेंजीम हेडक्वॉर्टर्स. सो ती गाडी येयली आनी दोनूय स्टाफ मेळोन हो उजो अंडर कंट्रोल हाडलो आनी आतां तिका कांय ना, सगळें अंडर कंट्रोल आहा. पूण एक म्हाका सांगपाचें आसा तें ही जी बिल्डींग आसा हें फुडल्यान आमकां सगळें सारकें बरें दिसता. जेन्ना आमी पालोवपाक वयर गेले फाटल्यान पळयल्यार कांयच ना, हांगा कितें दवरपाची परिस्थितीच ना. Cause it might be due to short circuit, not sure, this is not sure, it might be. Loss कितें estimation? Estimation we have to assess what damage has been done. At this moment we cannot tell you the exact loss. आणि सध्या कसली शॉपां आहली ही आता सध्या जो उजो पेटलो? एक लॉन्ड्री आसली आनी सायकल शॉप आनी एक पेंट शॉप. पेंट शॉपाक तितलें कांय डॅमेज जावंक ना, but the laundry is totally gone and the cycle शॉपचा also. Gopal Salkar म्हणटा तो लॉन्ड्रीचो ओनर, नाजीर दाऊद आगा म्हणटा तो सायकल शॉप ही दोन आसली त्याचो ओनर, आनी हो रायकार कोण आसा न्हू तो कृष्णा राज कानोलकर, ते पेंट शॉप. ताका कांय डॅमेज जावना पूण सगळो धुंवर फकत थिंगा एक्युमुलेट जालो, थिंगा उजो पेटलो. कितें कोणाक लागलें काय? कांय ना, कोणाक कांय ना, कॅज्युअलिटी कांय ना.